आयज आम्ही घेतलेली असा फिश थाली. अशें कट मारल्यान बरें भितर मसाल्याक भरता आनी बरो फ्राय जाता मागीर. आता हे कितलो गो शिजपाक? आता आम्ही येयल्या कापे दवरपाक म्हापसा नुरवे. पावसाची तयारी, मटेरियलूय बरा. हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू माय व्लॉग. कसे आसात तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी जाणा बरी आसात. सो गाईज, आयज मातशें न्हू बहुत कशें येयला म्हणून आयज अवी म्हटल्यार म्हाका खंयसर तरी खावपाक वच. आता अवी म्हाका खावपाक व्हरता. आक आम्ही खंय येयल्या गो आयज? आम्ही येयल्या आता सारखी पणजे फिश थाली खावपाक. कसली? हांवें केला किंग फिश ऑर्डर आणि अवेने केला किंग फिश ऑर्डर. फिश थाली हा, नाजाल्यार आनी कितें समजशात. अजून येऊंक ना मगो आमची थाली. इतली रे सबर तर 500 दर. 500 ना न्हू माझ्याकडे. भूक लागला काय तुमका खरें सांगून भायर सॉलिड पावस पडटा आणि पावसान ह्या दिसांनी सॉलिड भूक लागता. गरमेन जितले आम्ही खावना पळय तितले आम्ही पावसान खावपाची आहा शुवर. आणि भजी जाल्यार आमची ए आयज आम्ही केन्ना आम्ही करया आउटडोर कुकिंग. आमचे जे मड चिकन फ्राय खूप लायक जाले खंय. मातसो पावस कमी जातो करूया. अवी, तुका कशें दिसता हांव तुका टोपी घालता म्हणून? म्हाका भूक लागली आहे सध्या. 15 मिनिटां जाली ऑर्डर मारता अजून येयना. अवी, तुका खबर हा हांवें तुका दिसता हो यंगिस्तान गेला दिसता फिश थाली हाडपाक. अवी, तुका खरें सांगूंक हांवें तुका हांगासर कित्याक हाडला ते? कित्याक की हांव तुका म्हाज्या नव्या मोबायलाची पार्टी दिता म्हणून. माझ्याच पैशांनी तुला. हय, तुझे जावं माझे जावं एकूच न्हू ते अवी. कितें म्हणताय, सारकें न्हू? बय आयज आम्ही घेतलेली असा फिश थाली आणि तेतून कितें कितें आहात ते पळयात तुम्ही. कॉमेंट करून सांगा, हांव सांगिना. कितें कितें आहा ते सांगा. जेवया मगो. हेजेर स्पेशली लक्ष द्यायचे. तेजेर पाहिजे कितें करूया? कॉमेंट करून सांगा कितें ते. कितें ते नो आयडिया. कितें सांग. हांव सांगचे ना, तुका आमचे युट्यूब फॅमिली सांगतली कमेंट करून. अवी, कसो हा टेस्ट? जालें न्हू फिश थालीचो टेस्ट चड बरो. तुमकां आमी रेकमेंड करता. कितें रेस्टॉरंट जें ना ते तुमकां मागीर सांगतात ट्राय करपाचें. सो गायज, हांवें अजून काय ट्राय करूंक ना. माझी पशीत आहा, हांव बी ट्राय करता आणि तुमकां सांगता कशें आसा ते. सो गायज, आमचे आता जेवण बी जाल्लेले आसा आणि भायर सारको पडटा पावस पळय. आणि अवी गेला रेनकोट हाडपाक, हेल्मेट आणि हांगाच दवरून आणि म्हाका दवरून. आणि तुमकां खरें सांगून जेवण म्हणटा ते चड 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 बरें आसलें. दिसपाक भायर बरें आसलें, सांगू शकना इतलें बरें आसलें. आता पावस मातसो कमी जाल्या पुरो, नाजाल्यार आमकां मागीर बायकार ट्रॅव्हल करपाक वाज येता. तुमकां तर खबरूच आहा न्हू, होणटे बिणटे आसता वाज हयशी. अवी येयलो दिसता रेनकोट घेवन. रेनकोट हाडून गेलो घालता. पिंक कलराचो रेनकोट घे अवी तुका. यो तो बरो हा मरे. तो हात लायलाय तो बरो ना, दाट ना. पोतयो कश्यो आहा. आता आम्ही येयल्या कापे दवरपाक म्हापसा नुरवे. पावसाची तयारी हे पळय, आम्ही सारखी 14 किलो कापेर घेतल्या आमच्या फुल घराक. लिकेजीचो कांयच प्रॉब्लेम ना. नुरवी, अवी तुझो रेनकोट किती आला दाखव. सायटीक कड पडला अवीच्या रेनकोटाक. हो आबूच आहा मातसो शॉपकीपर. हय ह्यो बरो आहा. 1728 रुपयाचे झाले. आणि बांधपाचे तेलंतोरी तेलंतोरी का बांधतो खाली का बोईतो टाकते ते 20 रुपये. ह्यो बरो आहा.
मटेरियल बरा. मानसी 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 तेरा फ्रॉक मेरे को दे दो ना प्लीज. दे दो रे. ए तसले असले तुका केसांक घालपाक वे मानसीच्या हातीन आतले रब्बर. तसली जातली का बारीक. ते सुटले मरे. तेका हे जाय शॉपा वयल्यान ते सामान बांधतात ते प्लास्टिक ते येल्लो कलर बी ते हवे. प्लास्टिक ते जाय. तू खंयच्यो घाली तर तू दोनाय वाटेन 2 शेणक्यो घाल जाले. पिंक कलराची घाल रे. परत भायर येयले. किधर टिका लगाने का रे. हय लाय अभी. आणि एक तोंडान बॉम्ब दिता. बॉम्ब बॉम्ब बॉम्ब. लावया रे अभी. यो तर दाढी वाला बेबी. अभी तू भाई दाढी वाला बेबी जातलं. दाढी वाला बेबी. अरे तेरे को क्या हुआ रे. देखा नया स्टाइल भैया. सर बढ़ नहीं रहा है सर प्रिंसेस बना है सर. ते चप्पल पहनी सर ने. पानी ना अब पानी में गया तो मार दूंगी तो ये टूट जाएगा लंबी. ऐकले मरे. अभी तू क्या कहना चाहता है मानसी को. कुछ नहीं होता है. सो गायज आयज आमी खूप दिसांनी करपाची आसा पापलेटाचे हुमण आणि पापलेट फ्राय. चला तुमकां दाखयता माझी रेसिपी. आता हे पापलेट जे आसा ते सुट्टी करतलो अवी. ओके गाईज सो आम्ही पापलेट घेतलेले आसा. सो हें आतां कटिंग करता तें हांव कडये खातीर करता. ओके बरें साफ करून घेवंक जाय. व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी मागीर लास्टाक न्हू बरें धुवंक जाय तेका. पळय ऑपरेशन केलें आमी. कितें केलें गो आग आमी हेजें ऑपरेशन ऑपरेशन केलें मुगो. आतां कडयेक घालपाक पळय कळ्ळें हा कशें कट केलें तें. साफ करिना जाल्यार तेजो कांय फायदो ना. मागीर लास्टाक ते बरें कट करून बरें धुवंक जाय. सारकें मुगो म्हाज्या. आग म्हाका नुस्तें सुटी करपाक कोणी शिकयला. आमच्या मस्तीखोर गोवंशाक सांग. हांवें शिकयला. म्हाका पयलीं नुस्तें बीन सुटी करून कळटालें हा. ना ना पुरो हे 2 हय कडये पुरो बंद कर न्हू. सो आमी कडयेक घेतलेले आसा आनी 2 पापलेट हांव खातलो फ्राय आनी आग 2 खातले न्हू. आतां फ्राय करता न्हू तेजी एक टेक्नीक डिफरंट आसता. कडयेक घालतले जाल्यार तेजी हें सेपरेट हेजें सेपरेट. म्हाका हे तकल्यो बिलकूल आवडना. तुका आवडटा. ना आमी हे पळय सायडीन प्लेटीन काडून दवरलेले आसा त्यो बिलोटीक घालपाक. ओके सो तूं आतां कसली ग्रेवी करतले तेजी. ती ग्रीन ती मुगो. हा हे पळय हांगा मदीं खाप घालूंक जाय. कित्याक हें पातळ व्हडलें ना न्हू तें. व्हडलें आसलेलें जाल्यार तेका बरें भरूंक मेळटा पापलेट. सारकें मुगो. अशें कट मारूंक जाय. अशें कट मारलें न्हू बरें भितर मसाले भरता आनी बरो फ्राय जाता मागीर अशें. ओके तशेंच नेक्स्ट सेम
पळय पापलेट. ओके हे पळय पापलेट रेडी केलेले आसा. आणि हे पळय उरलेले इन्साण आहा ते आमच्या माजराक वयतले. माजराचे टॅक टॅक रेडी झाले नको हा. हय वय सायज तुझे टॅक टॅक झाले बरे सारखे पापलेट टॅक टॅक नको हा. हय खा बेगीन खा म्हाका भियो नाका. कसले जाला पळय खावन सारको व्हडलो कुसुंडो हो. हुमणाक लागून हांवें घेतला चून, कांदो, कोरिएंडर, लसूण, इल्लीशें आमटान कित्याक की हांव तोर घालता. आणि हे चष्मा चूप रे आणि हळद काय काय जाल्यार बरें आहा टेन्शन ना आतां आमकां. ते अशें घालपाचें एक हितून घालप ते तुवें दाखोवूच ना मुगो. मिक्सरान. हे सगळें मिक्स हय कांदो बिनो सगळो भितून घालूंक जाय. हय आणि गायज आतां हांव हेतूर घालता रेड चिली पावडर. सो गायज हांवें आतां कायल दवरल्या. ही आतां मातशी सुकपाक जाय. गॅस चालू करून दवरला. मागीर हांव इल्लेशें हेतूर तेल घालतलें. तें तेल आतां तापलेलें आसा. तर हेतूर हांव इल्लो कांदो घालता. कांदो घालिनासतना काम जायना गो हा. ना कित्याक घातला तो सांग. फोडणी मारपाक सगळ्यांची पद्दत वेगळी आसता. ही म्हाजी पद्दत कडी करपाची. आतां ह्यो कांदो न्हू मातसो ट्रान्सपरंट जावंक जाय. त्या म्हणून आतां हांव हेतूर उडयता मिरच्यो. मिरच्यो घालून कितले वगत करूंक जाय तें सांग. मातसो कांदो ट्रान्सपरंट जाय सर. ट्रान्सपरंट काय ब्राउनिश. ट्रान्सपरंट. आतां कांदो ट्रान्सपरंट जाल्लो आसा. आतां हेतूर वयता मीठ पुरो. आतां हेतूर आयान घालता. आनी आतां गायज हेतूर घालता उदक मिक्सरांतलें. आतां हे कितले वगत शिजपाक दवरूंक जाय तें सांग. खतखतो येसर हे आतां शिजपाक दवरपाक जाय. खतखतो येसर हय कितलो वगत. नट 5 मिनटां बी. सो गायज आतां आमच्या कडेक बरो खतखतो येयल्लो आसा. आतां हेतूर घालता हांव नुस्तें ओवीन कट केल्लेलें. आतां हेतूर हांवें नुस्तें घातलेलें आहा. आतां हेतूर घालता हांव तोराच्यो शिरयो. ह्यो जाल्यार म्हाज्यो फेवरेट. ह्या दिसांनी हांव कसलीय कडी करता न्हू हांव तोराच्यो शिरो घालताच. बरें हेका आतां घातला. आतां बरें 5 मिनटां ही शिजासर रावोंक जाय. सो गायज आतां हांव करता पापलेट भाजपाक मसालो. तोर कट करून कसलो मसालो गो. तोर बी घालून हांव मसालो काडटलें. सो गायज आतां नुस्तें भाजपाक हांव हे पळय मसालो काडटा. हे घेतलेले आसा हांवें तोर, मिरसांगो, लसूण आनी आलें. आनी ते मागीर वाटप. ग्राइंड करपाचें. हय. सो गायज हे पळय मसालो आतां वाटून जाल्लो आसा. हेतूर घालता. तो बरो आतां ल्हान घेवप. तेजे उपरांत मागीर कितें करप. रवा फ्राय करप. शुअर. हय. आतां हे पळय तेल बरें कडकडीत तापलेलें आसा. हेतूर आतां हांव नुस्तो सोदता. हे बरें भाजले काय चमचमीत खावपाचें मागीर पळय. आहा हा म्हाका आतांच रुच येयली.
घेतलेला मसाला आता ओतून घालता. वा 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 चरचरीत पापलेट रवा फ्राय आणि त्यात नेटान येल्लेली असा आकान हाडलेली आमची वाव पापलेटाची कडी रायस आणि पळय गरम कतकतीत सारखे आणि हे पळय आकाचे ताट आहा कसलो धुवर मारता त्याच्या वयल्यान चिता तुम्ही कितले खतखतीत आहा पळय ते. चला हांव वयता करता म्हजो जेवपाचो प्रोग्राम चालू. हांव विसरलो आमचो आमो महाराजूय आहा न्हू आमो महाराज हाडपाक वयता पयलो आसा आणि रवा फ्राय पापलेट आणि हे पळय ऑपरेशन हेजें चालू जाल्लेलें आसा आणि हांव निकतो चालू करता. ओके सो गायज तुम्ही आयचो ब्लॉग पयला आसतलो आमचो न्हू फूल पावर सारकें आमी केल्लेलें आसा पापलेट रवा फ्राय पापलेटाची कडी आणि हांव आयज गेल्लोलो म्हापसा एक काम आसलें म्हजें कितें तरी एक वस्त जाल्ली ती सोदपाक गेल्लेले पण कांयच ना चान्सूच ना. फाल्यां आमी वयतलीं मडगांव पळोवया मेळटा की ना पळय तें. आणि दुसरी गजाल म्हणटा पळय ते आयज आमी टू गूड एन्जॉयमेंट केल्लेलें आसा भायर जेवपाक गेल्लेलीं. ओके त्या रेस्टॉरंटाचें नांव कितें पळोवया कोणाक कोण गेला थंय पळय तो व्हिडिओ घातले न्हू आमी कॉमेंट करून सांगा पळोवया कोणाक कळटा पळय तें खंयचें रेस्टॉरंट पळय तें पणजे आं खंय तें तुमी सांगा पळोवया लेट्स सी. आणि मेन म्हणटा पळय तें पावसाचो सिजन म्हणजे एक अमेझींग सिजन सारको आणि जाता तितले तुम्ही कॅर घेवची तुमची आणि तुमच्या फॅमिलीची आणि बरें करून रावा. ओके आणि आयचो तर आमचो व्हिडिओ तुमकां आवडला जाल्यार कॉमेंट सेक्शनात कॉमेंट करून सांगा. लायक करा शेअर करा सबस्क्रायब करपाक विसरू नाका. हांव मेळटा तुमकां नेवे आणि इंटरेस्टिंग व्हिडिओ टिल देन टाटा गुड बाय.